नमस्कार येवकार. आम्ही सध्या आसा ते तिवऱ्या वर्गां हांगासर आनी जेन्ना मार्सेलान येता तेन्ना मार्सेलान सकयल बाणास्तारी येता आसतना रायट सायडीन हांगासर एक सुंदर अशें आमकां एक तळें पळोवपाक मेळटा. आनी तळें ते पयलीं शेत रोयताले आनी हे शेतकार जे आसा हे शेतकार आपले शेत जे आसा हे राखून दवरलेले. आतां खंय तरी कोण तरी ह्या ही जी जमीन जी पडटा ही कोमुलदारीन पडटा अशें हांगासरल्या स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसात. आनी कोणे तरी हांगासर हे शेत पुरोवपाचो ठेको घेतलेलो आसा आनी हे शेत जे आसा हे नाशाडी करून उडोवपाचो मोठ्या तरेचें षडयंत्र आसा. आतां सरकारा कडेन तेंच्यांनी अपील केल्ली आसा, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अपील केल्ली आसा की हेजेर कितें तरी कारवाय करची. जेन्ना हांगासर इन्स्पेक्शनूय जालें तेन्नाय बी सांगलें की ही हांगासर CRZच्या अंडर येता आनी मागीर रोखडीच तांकां सांगलें की ही वॉटर बॉडीच्या अंडर येता. सो हे तितून खंय तरी म्हाका दिसता कन्फ्युजन जाल्लें आसा आनी वॉटर बॉडीच्या हितून सुद्दां येयली आसा जाल्यार हांगासर तांकां हे पुरोवपाक मेळटा काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. सद्या गोंयांत मोठ्या प्रमाणान जी शेतां जी आसा लोक आमचो शेतकार रोवपाक लागलेलो आसात आनी हे शेत जे आसा हे 2 वर्सां पयलीं कोणे तरी हांगासर रोयल्लें आफरयल्लें अशें तेंचें म्हणणें आसा. पूण जेन्ना हांगा आमी पळयताले तेन्ना हांगा नुस्तेंय पोसताले नुस्त्याच्या टायमार आनी पयलीं हांगा शेतांय रोयताले. पुणून सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी हे जे लोक जे मागणी करता की हे शेत पुरोवचें न्हू म्हणून तेका खंय तरी फूल स्टॉप दिवचो. तशेंच हांगासर जी माती घातलेली आसात ती ऑलरेडी काड म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान पंचायतीक सांगलेले आसात आनी पंचायतीन परत डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केल्लें आसात की आमचे कडेन इतलो फंड ना पंचायती कडेन ती काडी सारकी. सो हेजेर खंय तरी निर्णय घेवचो. सो निर्णय तो असोय आसपाक शकता की तो म्हटल्यार जेणे घातला तेणेच खंय तरी ही माती काडची अशें जायत्या लोकांचें म्हणणें आसात. पळयत रावात, हांव दिनेश नायक. नमस्कार, माझे नाव शेखर गांवकर. हांव प्रेसिडेंट ऑफ फार्मर क्लब, श्रीराम फार्मर क्लब जो तिवरे आसा तेजो प्रेसिडेंट आनी आमी सगळे श्रीराम फार्मर क्लबाचे मेंबर हे शेतकरी सगळे. आयज आमी तिवरे आसा एका अशा प्लेसीर आमी आयज आख्ख्या गोंयान एक इश्यू हे जाला की सगळ्याक शेतां पुरयता, झाडां मारता, असल्यो गजाली चालू आसा. तेन्ना आयज आमच्या गोंयान आमी एक आमचो गांवचो जागो आसा तो वाटोवपाक लागून आमी खूब प्रयत्न करता. आमचे प्रयत्न गेले 6 वर्सां चालू आसा. हांगा फाटल्यान जो जागो दिसता जी कोमुलदाद जागो आसा हांगा पयलीं लोक शेतां रोयताले आनी आजुनूय थोडे मदीं मदीं रोयता शेतां. अजून ती सामकीच बंद जावंक ना. शेतां रोवप पावसान चालू आसा. गेल्या 2 वर्सां सुद्दां हांगा शेतां रोयल्या. पूण आतां एका मनशान जो माजी सरपंच आसलो आतां प्रेझेंट पंची आसा त्या मनशान हांगा माती घालपाक स्टार्ट केली गेले 6 वर्सां. जेन्ना ही माती स्टार्ट केल्या आमी पंचायतीक कंप्लेनी दिवपाक हे लागले की हांगा अशे अशे एक्टिविटी चालू आसा तेन्ना हे करा म्हणून. आमकां तितलो बरो प्रॉपर हे मेळनालो पंचायती कडसून आनी तेन्ना मागीर आमी मातशें स्ट्रीक धरून आमी फ्लायींग स्पॉडाक कंप्लेन केली की हांगा अशे एक्टिविटी चालू आसा म्हणून. फ्लायींग स्पॉड येवन हांगा तेज्या नंतर कलेक्टरान इन्स्पेक्शन जाता. कलेक्टरान हेका CRZाक हें केलें की हांगा जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवचें म्हणून आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन जावन CRZान हांगा हें केलें की ही जो जागो आसा तो सगळो CRZाच्या अंडर येता म्हणून. आनी कलेक्टराक बरयलें की तो CRZाचे हेका येता तेन्ना तुमी हेजेर कितें तरी एक्शन घेवचें म्हणून. कलेक्टरान पंचायतीक बरयलें की जितली तेणी माती घातल्या ती माती सगळी काडून घेवची आनी जसो जागो पयलीं आसलो तसो तो रिस्टोर करचो म्हणून पंचायतीक कलेक्टरान लेटर बरयला. लेटर म्हाज्या कडेन सगळी आसा. आतां आमी पळयलां हांगा ज्यो एक्टिविटी चालू आसा एक डायरेक्टर आसा CRZाचो आनी प्लस तो एनवायरमेंट क्लायमेट चेंजीसाचो तेजोय डायरेक्टर आसा. तो पयलीं म्हणटा की हे सगळे CRZाच्या अंडर येता आनी ही सगळी माती काडची म्हणून. आनी जेन्ना हो मनीस माती हांगा घालता आनी हे सगळें आतां पुरोवन उडयला तेंच्यांनी सगळीं शेतां हांगाय पुरयल्या ते सायडीकूच पुरयला. आतां पुरोवप तेजें चालू आसा आनी आमी कंप्लेनी मारीत आसा. आतां जवळ जवळ सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कंप्लेनी दिल्या बरे पैकी खंयच्या रिक्वायरमेंट आहा तेका सगळ्या आमी कंप्लेनी दिल्या. पूण तेजेर इफेक्ट कांयच जायना. तो माती घालीता रातचो येता 2, 2.5, 3 येता रातचो जाय तशी माती घालता वयता. आमचो आतां हें कन्सिडर इतकें आमी करून सुद्दां कांयच हें जायना म्हणून आमी पयला हो डायरेक्टर तो सेटलमेंटाक घालता की हो जो जागो आसा तो सेटलमेंटाक तेणी आतां घातलेलो आसा. सेम डायरेक्टर बरयता की आतां ती CRZाच्या अंडर येयना. पयलीं बरयल्या की CRZाच्या अंडर येता आनी ती माती सगळी काडची म्हणून. तोच सेम डायरेक्टर म्हणटा
की आतां ते CR ती जस्ट वॉटर बॉडी आनी तो सेटलमेंट करपाक जाता अशें म्हणून तेणी तेका एक पॉझिटीव हे करून दिलें. सो सेम हे डायरेक्टर आसलेल्या कारणान आतां आमकां चिंता जाल्या की आमी आतां ही शेतां आसा ती आमची गांवची ती कशी वांटोवपाची आमी. सो आमचे कंप्लेंट चालू आसा. तेज्या नंतर हे सगळ्यो एक्टिविटी चालू आसतना ते फिलिंग करून तेणी कन्स्ट्रक्शन करपाक स्टार्ट केलें. आतां फिलिंग जालां, आतां जितलें फिलिंग जाता तितलें तेणी तेजेर दोन कन्स्ट्रक्शन केलें आनी तें कन्स्ट्रक्शन हें करून सुद्दां तो सक्सेस जालो तेजो 2 EHN नंबर घेवपाक. तेणी 2 आतां तेजो EHN नंबर घेतल्या. जेन्ना आमकां कळ्ळें की ते EHN नंबर घेतला म्हणून तेन्ना आमी पंचायतीक हें केलें की हें कशें पॉसिबल आसा काय म्हणून. सो तांकां आमी हिस्ट्री सांगली हांगा. पंचायत खंयची पडटा हांगा तिवरे वरगांव ग्रामपंचायत पडटा. सो आमी विचारलें हें कशें पॉसिबल आसा काय म्हणून. सो पंचायतीन आमकां सांगलें की ना तेणी सर्टन पेपर दिल्या त्या बेसाचेर आमी दिला. सो आमी तांकां हिस्ट्री सांगली. हांगा हिस्ट्री अशी आसली, हांगा एक बांद आसलो पयलो, खूब वर्सां जालीं हांगा बांद आसलो आनी हांगातलें उदक भरोन हे सायडीक येताना ही शेतां जी आसा ती खाऱ्यान बुडटाली. तेका लागून गोव्हर्मेंटान हांगा हो रस्तो व्हडलो केलो आनी रूंद केलो आनी पयलींचो तो बांद आसा पळय तो बांद गेलो, रस्त्याक गेलो ताका. एकूच माड उरला थंयसर. ह्या मनशान तो माड उरला, तो कितें इल्लोसो जागो उरला, तो ओनर कोण आसा त्या बांदाचो, त्या बांदाच्या ओनराक मेळोन तेणी तो जागो आसा तो आपल्या नांवार उरून घेतलो. कितें पयशांची एक्टिविटी जाल्या आसतल्यो भितर, बेस्टॉका कोण आपलो हे दिसना तेकाय जर पयशे मेळटा म्हणून तेणी तो इल्लोसो जागो एक भर बी कितें उरला आसतलो, एकूच माड दिसता तेजेर, बाकीचो सगळो रस्त्याक गेलो. आतां पळोवंक गेल्यार एक्च्युली हो EHN नंबर आतां तेंच्यांनी घेतला तो रस्त्याक घेतला असो जालो. रस्त्याचेर आसा कसो दिसता तो आतां, कित्याक ते ऑलरेडी माड ते सगळे तेंच्यांनी रोड वायंडिंगाक गेल्ले आसा. आतां तो सगळी हाडून माती घालता आनी आतां जें हें जाता. जेन्ना आमी कंप्लेन मारून आमी पंचायतीक सांगलें की अशी एक्टिविटी जाता तेन्ना पंचायती इमिजिएटली ग्रामसभेन आमी रिजोल्युशन घेवन तेची आतां रिओप केल्या. हें आमी गोव्हर्मेंटा कडेन मागता ज्यो एक्टिविटी अशी शेतां पुरोवपाची जी कामां चालू आसा आनी आमच्या गांवांत हें आतां एक व्हडलेंशें शेत आसा तें आतां पुरोवपाक आतां तेंच्यांनी स्टार्ट केल्या. ताका लागून मागता आमच्या स्थानीक जो आमदार आसा तेणी हितूर लक्ष घालून हेचेर कितें तरी ह्यो एक्टिविटी सांगच्यो आनी जी इतली माती बी तेणी ह्या पोतासून त्या पोताक घातल्या ती परत तेंच्या आसा तशी काडून घेवची. आमच्या गोव्हर्मेंटा कडेन CM सद्दां हांगासून वयता, CMान सुद्दां दिसता तेजें फिलिंग सद्दां चालू आसा. ते सगळें कितें आसा तें CMान वयता आसतना पळोवचें ही आतां शेतां अशी माती घालून भरता आनी ही एक्टिविटी सगळी स्टॉप करच्यो अशें आमी गोव्हर्मेंटा कडेन मागता. कितले शेतकार आहा टोटल हांगासर? हांगा जवळ जवळ शेतकार ह्या ज्या जाग्याक जवळ जवळ शेतकार एक 20 अराउंड 20 आसा आनी हे जे 20 शेतकार आसा जे ते शेतकार ह्या गांवचे स्थायीक न्हू. हे शेतकार आसा ते गांवण्या तेवटी उणी पळय त्या गांवचे ते लोक ते सध्या हांगा येना. पयलीं लोक येवन ते हांगा रोयताले पूण ते आतां तेंच्या कडेन पॉसिबल जायना हांगा इतल्या पयस येवन ती शेतां रोवपाक, ते आतां येना. ओके, ही जमीन जी आहे ही फुल कोमलदार. आतां शेत कितें रोयताले हांगासर पयलीं हांगा करूंक पॅडी. आतां बंद जाल्ले कितले ते उरले आतां हे पाडंग उरला आतां हे आतां बंद जावन जवळ जवळ आमी तरी आतां बंद जावन चड वर्सां जावंक ना. आतां 2 वर्सां पयलीं रोयल्ले हांगा. हय हय रोयल्ले, पोरू सुद्दां रोयला हांगा. आनी माती घालपाची एक्टिविटी आतां केन्नाच्यान आतां 6 वर्सां जाली माती घालपाची एक्टिविटी चालू आसा. आनी तूं म्हणटा पयलीं डायरेक्टरान ती CRZ म्हणून CRZ म्हणून केलें लेटर आसा आनी रोखडीच मागीर परत ती हे म्हणून सांगली जस्ट वॉटर बॉडी म्हणून सांगलें. इट इज नॉट अंडर CRZ म्हणून सांगलें. सेम डायरेक्टर म्हणजे डायरेक्टर हो डायरेक्टर जे आमच्या कडेन नांव तेजें नांव आसा सचिन देसाय. खंयचें डिपार्टमेंट? CGMA CRZाचेर. आनी दुसरें आसा ते एनवायरमेंट एंड क्लायमेट चेंज. तो सेम डायरेक्टर. हो डायरेक्टर पयलीं सांगता हे म्हणून CRZ आनी जेन्ना सेटलमेंटाक घालता तेन्ना तो सांगता हे जस्ट वॉटर बॉडी म्हणून. पण वॉटर बॉडी सुद्दां म्हणलेलें ताका फिलिंग करपाक रायट ना. कित्याक तेजे कडेन लायसन कसलेंच ना हांगा हे घालपाचें, माती घालपाक लायसन ना. पंचायत ताका स्टॉप नोटीस कित्याक काडिना अजून? पंचायतीन आतां रिवोक केलें तेजी हें. पंचायतीनी करूंक जाय तितलें केलां ना अशें म्हणना आमी सामकें 0% म्हणना पूण थोड्यो हें केल्या पूण तितले जावंक जाय तितले एक्टिविटी पंचायतीनसून जावंक ना. ओके, डेप्युटी कलेक्टर कितें म्हणटा? डेप्युटी कलेक्टरानूय लेटर काडला तेका कितें म्हणून की हे सगळें स्टॉप करचें म्हणून. पंचायतीकूय हें केलां तुमी वचून थंय इन्स्पेक्शन. आतां फाटलेच ते मामलेदाराचे आनी BDOचे हांगा इन्स्पेक्शन जालां, तेचो अजून रिपोर्ट आमकां मेळूंक ना.
सो आता मुखार तुमचे स्टेप कितें आसतले? आमचे मुखार स्टेप्स की आमी गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की हे जे एक्टिव्हिटी आसा त्यो तुमी बंद करच्यो, ज्यो माती फिलिंग कितें चालू आसा पळय ते सगळे बंद करचे आनी जी माती घालून जी बांदल्या तेंच्यो रिमूव करून ती मोडून उडोवपाचे आनी सगळी शेतांची माती काडून घेवची म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. तुमचें नांव? म्हजें नांव शेखर गांवकर. जयेश बाब, तुम्ही फाटले सरपंचूय बी आशिल्ले आनी आतां पंच आसा. सो हे लोकांनी आतां ह्या शेताचो इशू हायलायट केल्लो आसा. सो हेजेर तुमी कितें एक्शन घेतल्या? फाटली 4 वर्सां जाली, 4-5 वर्सां जाली हे इशू चालू आसा जे माती फिलिंग करता. आमकां पंचायतीन कंप्लेंट दिल्ली ग्रामस्थांनी आनी तेज्या प्रमाणे आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी तलाटीक मामलेदाराक कळयल्ले आशिल्ले, इवन CRZ सुद्दां आमी लेटरां केल्ली. सो तेज्या प्रमाणे तेवूय फॉलोअप करताले. प्रत्येक ग्रामसभेक म्हाका दिसता फाटली 5 वर्सां जाली म्हाज्या फाटल्या टर्माच्यान इशू चालू आसा हो माती फिलिंग. CRZ आनी TCB सॉरी मामलेदार येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून सगळे रिपोर्ट हे दिल्ले आसा आनी त्याच प्रमाणे हे सगळें चालू आसतना फिलिंग चालू आशिल्लें. आमी पुलिसूय कंप्लेंट खूब फावटी केल्ली, लोकल्स करता म्हाका फोन करताले आनी पुलिसांक आमी कळयल्लें. पूण कशें आमी सेक्रेटरीन सगळ्यो तांकां नोटीसी बी धाडलेल्यो, जॉयंट इन्स्पेक्शनूय जाल्लें आनी फिलिंग चालू आसा तेन्ना. पूण आतां सडनली मदीं जालें कितें, जेन्ना हो जो बेड आतां जो रस्त्या सायडीक आहा तो फिलिंग करता तो पयलीं नाशिल्लो. पयलीं फक्त ही सायडूच फिलिंग करताली आनी हो जो फिलिंग आसा तेन्ना आमकां ओनरशीप डॉक्युमेंट येयले. जेन्ना आमचे कडेन जो तो ओनर आसा तेणें आपले डॉक्युमेंट दाखयले आनी तेज्या प्रमाणे आमी तांकां 2 हेचे नंबर इशू केल्ले पंचायतीन. त्या डॉक्युमेंटा प्रमाणे आमी ते इशू केले. आतां जालें कितें, हालींच एक 4 म्हयन्या पयलीं आमकां CRZची एक नोटीस येयली, कलेक्टराक येयली की कलेक्टरान आमकां हें केलें की ती एरियाची सगळी CRZच्या अंडर येता ती माती सगळी घातल्या ती रिस्टोर करची म्हणून सेक्रेटरीन आनी सरपंचान. म्हणून आमी जे ओनर आहा जो माती घालता ताका आमी लेटर केलें. ताका आमी 15 दिसाचो टायम दिलो. ते 15 दीस जाले, तेणें आमकां रिप्लाय केले. तेणें कांय कंप्लाय करूना आमी परत कलेक्टराक कळयलें. कलेक्टराक कळयतकीर कलेक्टरानूय आमकां परत कांय अजून दिवना. आमी जॉयंट सेक्रेटरीक सुद्दां कळयलें. मागीर सेक्रेटरीन जेन्ना आमची फाटली ग्रामसभा आशिल्ली तेन्ना अशेंच ग्रामस्थांनी इशू केलो की तुमी जेन्ना अशें आसतना तुमी ताका हेचो नंबर दिलो कित्याक, लायट उदक कनेक्शन दिलें कितें. ते हेजेर आमी कितें केलें, ते जे आमकां सील दाखयल्ली तेजेर ते डॉक्युमेंट आमी तांकां दाखयले. ते हे डॉक्युमेंटाचेर आमी तांकां दिली म्हणून. जेन्ना CRZचे आमकां जेन्ना रिप्लाय येयली की ते जागा ती तेणें हें केल्या CRZच्या अंडर येता अशें जेन्ना कलेक्टरान आमकां लेटर केलें की ते सगळें करचें, तेन्ना आमी पंचायतीन एक डिसिजन घेतलें आनी दोनूय नंबर आमी रिवोक केले. आनी दोनूय नंबर रिवोक करून आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आनी PWD डिपार्टमेंटाक आमी लेटर केल्लें आसा की आमी ते दोनूय हेचे नंबर रिवोक केल्ले आसा आनी तुमी जे लायट आनी उदक दिलां तेवूय हें करचें अशें आमी त्या ओनराकूय कळयल्लें आसा. ते आमी तेजे नंबर दोनूय आतां रिवोक केल्ले आसा. फुडलें एक्शन आतां कलेक्टर कितें घेता आमकां अजून कांय येवना आनी तलाटी आमी कंटिन्युअस फॉलोअप करता. तलाटी कडेन फॉलोअप करता, आमच्या BDO कडेन फॉलोअप आसा आनी कलेक्टरा कडेन फॉलोअप चालू आसा. तेंचे हियरिंगूय आसता. पयर सुद्दां इन्स्पेक्शन जालां, हांव येयल्लो. अशें ना की आमी खंय बायपास करूना, पूण जो आमी प्रोसेस केला, जी एक्शन जावपाक जाय ती अजून पर्यंत जावना. सो वॉटर बॉडी म्हणून समज जर तो फेल करून समज जर थंय कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार ताका पंचायत ताका नंबर दिवपाक शकता काय म्हणटा. जे आमी पळय 2 नंबर दिले न्ही, थंय वॉटर बॉडी अशी कांय नाशिल्ली. ती पयली थंय हें आशिल्ली ऑलरेडी, पयली मातयेची आशिल्ली आनी आमकां जेन्ना तेणें सिलींडर दाखयली तेन्ना अशें दिसलें की ते तितून कांय येना ओनरशीप म्हणून आमी ताका टेम्पररी ते नंबर दिले. म्हणून जेन्ना CRZची कलेक्टरा कडसून आमकां जेन्ना येयलें की ते हें करचें म्हणून रिस्टोर करची म्हणून जी जागा, तेन्ना आमी ते पयले आनी आमी ते दोनूय नंबर रिवोक केल्ले. जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें जालें. जॉयंट इन्स्पेक्शन जॉयंट इन्स्पेक्शन स्टार्टींग आमकां कंप्लेंट दिल्ली तेन्ना आमी हो जो भाग आहा त्या भागार आमी पंचायत आनी कंप्लेनर आनी ओनर जो लँड फिलिंग करता इन्स्पेक्शन जालें. मागीर तेज्या उपरांत खुबशे इवन CRZ येयल्ले, एनवायरमेंटाचे येयल्ले, अशे खुबशे येवन रिपोर्ट घेवन सगळे गेल्ले आसा. आनी कंटिन्युअस रिप्लाय कितें येयला तुका? आमकां फक्त एकूच येयल्लो, आमी कलेक्टरान आमकां सांगलेलें की ती आसा तशी रिस्टोर करची म्हणून आनी ती पंचायतीन करून घेवची म्हणून तेजे कडसून. आमचे कडेन आतां आमी तर ती रिस्टोर करता जाल्यार खूब पयशे जाय जावं खर्च खूब आसा. आमी ताका नोटीस धाडलेली, रिप्लाय कितें येयला? तेणें रिप्लाय कांय करूना. तो टायम मागीर आसा. पूण आमी कलेक्टराक परत कळयलें की आमचे कडेन पंचायती कडेन ते रिस्टोर करपाक जायना कित्याक खर्च खूब आहा, फिलिंग केला इतलें काडपाक हें जायना. सो तुमी तेजेर कितें तरी एक्शन घेवची. पूण तेजेर अजून कांय आमकां येवना तशें.